Welcome back to Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant and his wife have announced plans to file a defamation case against AAP leader over allegation of involvement in a job for cash scam. Chief Minister has dismissed the claims as baseless and defamatory. आणि डे बाय डे ते माझेर स्वतः एलिगेशन करपाक लागले म्हणजे मिसेसीचेरूय एलिगेशन करपाक लागलेले खरें म्हटल्यार ती कसल्याच केन्नाच एडमिनिस्ट्रेटीव कामांत न्ही सरकाराच्या खंयच्याच हेतून केन्नाच भाग घेयना. पॉलिटिक्सान ती आसा, भारतीय जनता पार्टीचें काम करता. ओके, ती डे बाय डे म्हणजे बरें एडमिनिस्ट्रेशन, सरकाराचें बरें काम हे तेंच्यांनी पळोवन उजो जाला. म्हणून अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन विरोधक गोंयांतले आनी आम आदमी पार्टी हे म्हजेर करपाक लागलेले आसा. हांव तांकां सांगपाक सोदतां की अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन करता पळय हांचेर कायद्यान सगळ्या वाटेंतल्यान कशा पद्दतीन जर आयदर डिफेमेशन घालप किंवा सूट फायल करप ही सगळी ऑप्शन ऑलरेडी चालू केल्या. जाता तितके बेगीन तांकां कोर्टाची नोटीसी जी आहा पळय इशू करतलो. एकटोय मनीस सुटचो ना. ती म्हाजेर अननेसेसरी जे एलिगेशन केल्या पळय हाजें उत्तर जें आहा ह्या लोकांक दिवचें पडटलें. ओके, कारण जें इन्व्हेस्टिगेशन हांवेंच स्वता सुरवात केल्या त्याच्या पासून एक सुद्धा मनीस सुटलो न्ही. सामान्य मनीस अशा पद्दतीन त्रासात पडचे न्ही. स्टाफ सिलेक्शन सुरू करपी हांवूच, कारण गोंयांत हाज्या फुडें ट्रान्सपरंट रित्या जॉब मेळचे. जेन्ना लोकांक कळ्ळें की आतां स्टाफ सिलेक्शनाच्यान भरती जावपाक लागली तेन्ना लोकांनी अशा पद्दतीच्या जॉबा खातीर पयशे तिसऱ्या मनशां कडेन जे दिल्ले पळय ते कंप्लेनी करपाक सुरवात करपाक लागले. म्हणून विरोधक सैर भयर जाल्या. हांगासले मागीर कोण ते दिल्लीचे आसुनी कोण आम आदमीच्या पार्टीचेर हांगा आसुनी एकटोय मनीस सुटचो ना. सगळ्यात पयलीं जे बेलाचेर भायर आसात, जे स्वता एक्सायज स्कॅमान भितर गेल्ले, ओके, अशा पद्दतीच्या लोकांनी म्हाका शिकोवचो न्ही आनी म्हाजेर एलिगेशन करचें न्ही. स्वता जे बेलाचेर भायर आहा तेंच्यांनी पयलीं तपासून पळोवचें. जाल्यार जे जाता तितके बेगीन तांकां परत एक हांव सांगता की डिफेमेशन जे आसा पळय तेचेर फायल करतलो आनी म्हणजे मिसेसीय बी फायल करतली डिफेमेशन. ह्या लोकांक हांव कोणाकूय एकट्याकूय सोडचो ना. कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचे ईडीचे आता इन्क्वायरी चालू आहे सर. ऑफकोर्स म्हणजे हांव तर म्हणटा की खूब बरी गजाल आसा की आमी ट्रान्सपरंट आसा ह्या पद्दतीन. तांच्यांनी जे पूर्णता इन्क्वायरी केल्या उपरांत लोकांक कळटलें एकदां की एक्झॅक्टली कितें आसा तें आनी ह्या लोकांनी म्हणजे कित्या खातीर जे पयशे दिले आनी कोणा कोणाक पयशे दिले. हांवें त्या फ्री आनी फेर इन्व्हेस्टिगेशन जालें म्हाका खबर आसा. तें जावप ही एकदम बरी गजाल. हांव वेलकम करता.